प्रमुख म्युनिसिपल कौन्सिलान स्पेशल मिटींग कंडक्ट केल्ली आसा आनी ही मिटींग आमचे न्यू लॉरी छेल्ले पर्यंत अटेंड जाल्लेली आसा. तितून आमी डिसायड केलां की जी न्यू कमिटी आसा ती फॉर्म करपाची. सो ती 8 तारखे आमचें इलेक्शन आसतलें आनी 7 तारखे नॉमिनेशन फॉर्म करतले. आनी आयज एक बरें दिसता की हांव वायस चेअरपर्सन आसा आनी हांवें एक वर्स ऑलमोस्ट आमचो एक चेअरपर्सन तामू कसकर तेजे अंडर काम केलें आनी आतां हांव न्यू लॉरी तेजे अंडर काम करता. आनी बरें दिसता की जसो तो न्यू चेअरपर्सन अपॉयंट जालो तो फस्ट तेजे काम आसा तो हितून आमचे फीश मार्केटान गेलो. तसो जाता तेन्ना गेलो आनी तेणें आपलें काम स्टार्ट केलें. तेणें सर्वे केलें, काम पळयलें कांय चल्लां आनी तशें तेजें आतां खुबशे प्लॅनींग आसा फुडें. जशें आमचें वेल्डी मार्केट, आमचें बस स्टँड, आमचें फायर डिपार्टमेंट तो खूब कडेन वचपाचो आनी सर्वे करपाचो आसा. कित्याक वास्कोन जीं कामां पेंडींग आसा कितलीं वर्सां जावं नासलीं. सो आमी ट्राय करता की जाता तितलीं मॅक्झिमम कामां वाचपाक जावचीं अशीं. आयज आमी स्पेशल मिटींग घेयल्या कित्याक लागून आयज आमी डेट थारोवपाची आसा. 5 कमिटी आमी फॉर्म करतले, 5 कमिटी फॉर्म करतले. स्टँडींग कमिटी, मागीर मार्केट कमिटी, सॅनिटरी आनी वेस्ट मॅनेजमेंट कमिटी, प्लस डॅवलॉपमेंट कमिटी. 5 कमिटी आमी फायनलायज करपाक लागून आयज डेट ती मिटींग घेवंक पडटा. आमी एक डेट फायनलायज करपाक, इलेक्शन डेट आमी 8 तारखेर फायनलायज केला आनी नॉमिनेशन पेपर 7 तारखेर. ताका लागून आयज मिटींग घेतली. आयज आमी मिटींगेक आमचो वार्ड कौन्सिलर 23 कौन्सिलर विनोद किल्लेकाराक आमी फॅसिलेट केला. कित्याक तो आमच्या 2-3 कमिटीचेर अपॉयंट केलो आसा. ताका एक ओबीसी कमिटीचेर आनी ओबीसी महासंघ कमिटीचेर आनी कलेक्टराचे ट्रान्सपोर्ट कमिटीचेर ताका डायरेक्टर हातून मेंबर केलोलो आसा. आनी एक BSNL कमिटीचेर 4-5 कमिटी ताका मेंबर डायरेक्टर मेंबर केलो. ताका आयज ताका फॅसिलेट केला. आमकां ते आमचे STA कमिटीन मेंबर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आनी BSNL कमिटीन हेतून आमी डायरेक्टर आसल्या कारणान म्हाका आमचे मुरगांवचे आमचे मुरमुगांवचे चेअरपर्सन लियो बाबा फेलिसिट केला आनी दिपक नायक हेंच्यांनी तशें आमचे आख्खे कौन्सिलान आमकां अभिनंदन केलां. सो हांव तेंच्या काळजासून देव बरें करूं म्हणटा, अभिनंदन म्हणटा तेंकां सगळ्यांक. आनी अशीच वाटचाल फुडली बरी जातली आमच्या लियो बाबाच्या अंडर सगळी कारकीर्द. म्हणजे आख्खे 1 ते 25 वडांतली जी कामां आतां जी दामून पयली XCP-न केली तशीच फुडें बरी कामां आनी बरी कामां अपेक्षा करता आमी लियो कडसून की बरी कामां जातली आख्खे मुरमुगांव तालुक्यान. सबंद मुरमुगांव तालुक्यान जो विशय मेन कचऱ्याचो विशय आहा, इतर विशय आहा तो विशय सॉल्व करतले म्हूण हितून कांयच दुबावना. लियो सक्षम आसा. लियो पयली G-SUDAचो वायस चेअरमॅन आसलो. सो तेका आनी 2 फावटी कौन्सिलर तो. सो तेका बरीच म्हायती आहा एक गोश्टीची. सो खंय तरी आमकां हे कामान निश्चय लाभ मेळटलो. आनी इतर कमिटी फॉर्मेशन आतां 8 तारखेक आहा, लास्ट नॉमिनेशन 7 तारखेक फायल करपाचें. सो ती कमिटी चेंजीस जातले. सो खंय तरी डिवलॉपमेंटाची वाटचाळ भारतीय जनता पक्षाच्या अंडर हेचे जे पॅनल आहा तेजे डिवलॉपमेंट दिसतले. हेतून कांय दुबाव ना.